त्याका लागून हांवें सांगलां हिस्ट्री कॅनॉट बी रिटर्न अगेन. इतिहास को हम दोबारा नहीं लिख सकते, लेकिन इतिहास को बार बार दोहराना चाहिए फुडले पिळगे खातीर गोंयच्या. शुरू कर. हम सब भारतीय हैं, हम सब भारतीय हैं, अपनी मंजिल एक है, एक है, वो एक है, हम सब भारतीय हैं. Baby, I think I need to fix my makeup. Again? I'll be right back. Yes, sir. Champagne ad. Sure, sir. What would you like to have? Dom Perignon or Chateau de Brigny? Second one. Marocchi, sir. मारक किती दाखोबा जाई? 25 carat pure gold. Very rare. ठीक आहे? गाल आणि आड. Oh my god. Baby, Yes, baby. you are my star, you are my moon. जात मुगो काजार मुकोडे तू. Baby, Don't understand gold? Don't worry. Ullas Jewellers gives you the best quality pure gold. Ullas Jewellers. Trust, purity, quality. Main course, sir. हाँ? उर्दू भाषेन एक तुम्ही कहावत ऐकले असतल्यो, हिंदी पिक्चरांचे जायते डायलॉग ऐकले असतले. कित्याक म्हणून की इतिहास दोबारा नहीं लिखा जा सकता है. इतिहास दोबारा नहीं लिखा जा सकता है, लेकिन इतिहास को हम दोहरा सकते हैं. आज ही कार्यावळ आम्ही जे पळय करून हाडल्या ती तुमच्या भुरग्यांच्या खातीर. इतिहास दोहराना जे पळय आमी म्हणटा ते हे आमचो रिवर्स हाल पळय आसा ताजें म्हत्व कितें हें तुमकां कळोवन दिवपाक. जे कोण पळय हांगासर बसून आसात तेमकां गरज ना हेजें मत सांगपाचें, ते सगळे जाणा. हांगासर थोडे पयलीं हांव तुमच्या पंचा लागीं उलयतालो की मातशे मुखार तुमी गेले जायत एक तार आसा देवसा वचपाची. म्हज्या भुरग्या कोणाक जायते फावटी थिंगासर कोंडोयो काडटालो. कितले जाण तुमचे मदले गेल्यात हांगासर कोंडोयो काडपाक? गेल्या ती केन्ना? खुबशे जाण आजकाल भिता. हांव म्हाका पेपरार हांवें वाचलां कितें म्हणून की क्रोकोडायल आयला म्हणून हांगासर ह्या रिवर्स हाला भितर. म्हणटकच आतां तुमकां मेन गोष्ट म्हणटा ती हांव सांगूंक सोदता ती की 26 जानेवारी आमचो रिपब्लीक डे जाता तेन्ना दर एक वर्सा पोरबंदर साकून एक आमची नेवीची शीप येता जी कलकत्ता पर्यंत वयता. आख्खोच आमचो पळय सादर्न इंडियाचो पेनिन्सुला आसा ताका नेविगेट करून. आनी प्रत्येक राज्याचे ज्यो पळय इतिहासीक न्हंयो आसात, स्टार्ट पॉयंट साबरमती आश्रम सगळ्यांनी आयकला आसतलो. साबरमती आश्रमांत थंयसर उदक कलेक्ट करून थंयची न्हंय व्हांवता ती. आनी हें पयलेचदां अशें एक कार्यावळ जाता की आमची गोंयची एक न्हंय तेमी विचून काडली. आनी कित्याक विचून काडली? कित्याक ह्या वर्सा 15 जुलायाचेर जे तुमी NCC कॅडेट्सांनी फंक्शन केलें बरें व्हड्या दबाज्यान कुंकोली चिफ्टन्स मेमोरियल हांगासर, ताजेर हो रिवर्स हाल आनी हे गांव हांगाचे आसोलना, वेली, कुंकोली हे एकदम हायलायट जावन सगळ्यांचे मुखार आयले. आनी ताका लागून जेन्ना डिफेन्स मिनिस्ट्रीचे ऑफिशियल्स आमच्या गोंयांक आयले, आमचो DG NCC येयलो, तेणें म्हाका पयलें विचारलें की हांगासर तुमी म्हणटात इतिहासाक की तुमचे कुंकोळ्या ह्या गांवांत एक इतिहासीक इव्हेंट जालो जिंगा पुर्तुगेजांचे विरोधी झगडटा आसतना की एक तुमचो फ्रिडम फायटर उडकी मारून रिवर्स हाल क्रॉस करून गेलो आनी वाचलो म्हणून खबर सांगपाक की इतिहासाक कितें घडलेलें तें. कितें घडलेलें तुमकां खबर आसा हांगासर कुंकोळ्या?
In the 16th century, when the Portuguese power was expanding in Goa, आमच्या गोंयकारांनी विरोध केलेलो आनी तेन्ना एक तुमच्यानी म्हणूं जाता एक केस्तांव कशें वो एक रिवोल्ट कसो जालो. एंड दिस इज द एपिसेंटर ऑन द बँक ऑफ द रिवर साल, विलेज ऑफ कुंकोली आसोलना. जे गांवचे लोक आशिल्ले तेमी तांकां ओपोज केलो आनी जे कोण पळय ट्रायब्स आशिल्ले वो क्लॅन म्हणटात आमी आशिल्ले ताचे लिडरांक आपयन हाडून एक घात म्हणटा तो कुत्ता ते पुर्तुगेजाच्या लोकांनी केलो. तांकां मिटिंगेक आपयले आनी मारले. तितूंतलो एक वाचलो त्या रिवर साराचे क्रॉस करून गेलो ताका लागून. आनी हो इतिहास सांगपाक तो उरलो. ताका लागून तुमकां सगळ्यांक तरणाट्यांक आजच्या आमकां लागून न्हय ही खबर पडपाची गरज आसा की इतिहास म्हणचो कितें तो. ताका लागून हांवें सांगलां हिस्ट्री कॅनॉट बी रिटन अगेन. इतिहास को हम दोबारा नहीं लिख सकते, लेकिन इतिहास को बार बार दोहराना चाहिए फुडले पिळगे खातीर गोंयच्या. आनी तशेंच आमचे लेक्स एंड वॉटर बॉडीज पळय आसा ते आमी स्वच्छता करूंक वयतात. पण जेन्ना आमकां म्हत्व म्हणटा तें कळटलें तेन्ना आमी स्वच्छता सारके पडीन करूंक शकतले. सो इतकेंच सांगून म्हाका खूब गर्व दिसता की अंदूच्या वर्साक हे आमचे साल न्हंयचें उदक पळय आसा तें 26 जानेवारी रिपब्लीक डेच्या दिसाक दिल्लीक वयतलें म्हणून. तुमकां सगळ्यांक ही सभा आयोजीत केल्या ताका लागून तुमचो टिचर आनी आमचे बाय फ्रीडम फायटराचे नात आसा ताका सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद. आयज कोलेगोडो ह्या रिवर साल हांगासर आसा हें उदक विचून काडलें. आमी म्हणटले हांव रिवर साल इज व्हेरी रीच. आमकां हांगासर सी फूड आमकां मेळटात ह्या रिवर सालांत, जावं कालवां, तिसऱ्यो जावं जोब हे भाशेन वेगवेगळी नुस्तीं हांगासर आसात ह्या रिवर सालांत. आनी हाचे वरवीं हांगासर लोक आपलो धंदो करता आपल्या पोटाचें उदारपासण करतात. आनी आयज हे रिवर सालांतलें हें उदक थोडेशें विचून काडून तें डिफेन्स मिनिस्ट्री आनी DG NCC कॅडेट्स आमी एक्नॉलेज करता. हे बरी कोरणी ताणें आमच्या आसोळणा ही घडोवन हाडूंक थारायली देखून. आनी INS तारांजीनी हातूंतल्यान हें उदक वेतेलें न्यू दिल्ली नॅशनल मेमोरियल वॉर आसा थंयसर तें प्रेजेंट करूंक रिपब्लीक डे दिसा 26 जानेवारी म्हाका खूब खुशालकाय भोगता. हें उदक थंय वेतेलें म्हणून. It is a historical and cultural significance to each one of us gathered here. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.